मध्य प्रदेशातल्या अलीराजपूर जिल्ह्यात गोय पोलिसांचे जमावान जीवघेणो हल्लो केल्याची धक्कादायक घटना मुखार येता। म्हापशा आणि पर्वरी केल्ल्या घरफोडीच्या गुन्ह्यावान संशयित आरोपीक अटक करपाक गेल्ल्या गोय पोलिसांच्या पथकाचेर 15 ते 20 जाणांनी अचानक हल्लो केलो। माहिती मेळिल्ली प्रमाण घरफोडीच्या प्रकरणात अलीराजपूर वाठारांतल्या संशयिताचो हात आशिल्ल्याची माहिती मेळिल्ल्यान गोय पोलिसांचे पथक अलीराजपुराक गेल्ले। कायदेशीर प्रक्रिया पुराय करून ज्या वेळार ते परत येताले त्याच वेळार तांच्या गाडयेक घेरून 15 ते 20 जाण टू व्हीलरीचेर आयले आणि तांच्या गाडयेचेर फातर मारूंक लागले। तशेंच कोयते आणि दाण्यांनी तांणी हल्लो केलो। या हल्ल्यांत कांय गोंय पुलिसांक किरकोळ दुखापत जाली। दरम्यान हो हल्लो जाणून बुजून केल्ल्याचो दुबाव आसा। मजगती गोंय पुलिसांच्या पथकान धाडस दाखोवन हल्लो जाल्या उपरांत लेगीत सुरक्षीत आरोपीक घेवन ते गोंयांत आयले। ह्या तांच्या कामगिरीबद्दल तांची सगळीकडेन सद्याक तोखणाय जाता। आता आम्ही पावल्या पर्वरी पुलीस स्टेशनाचेर। आयज पर्वरी पुलीस स्टेशनाचेर येवपाचें कारण म्हटल्यार की तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की ह्या दिसांनी क्रायमाचो आंकडो जो आसा हो जास्त प्रमाणात सध्या गोंयांत वाडलेलो आसा। फक्त क्रायमूच न्हू तर आमी पळयलां की ह्या दिसांनी आख्या गोंयभर चोरीचे प्रकार सद्याक वाडलेले आसात। आता हे जे चोरीचे प्रकार वाडले पळय हेची फुडली अपडेट जी घेवन आसा ही घेवन हांव सद्याक तुमच्या समोर येयलेलो आसा। तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की फाटल्या दिसांनी दोनापावल हांगासर एक व्हडली डकायती जाली। त्याच्या उपरांत आमी पळयलां की म्हापसा गणेशपुरी हांगासर डॉक्टर घाणेकर जे आसा हांच्या बंगल्यान चोरी जाली आणि ही जी चोरी जाली ही कमीत कमी 50 लाखां मेरेन चोरी जाली आसा। ही तुमकां सगळ्यांक खबरच आसतली। हेचो तपास सध्या गोवा पुलीस आणि म्हापसा पुलीस जे आसा हे सध्या ह्या डकैती फाटल्यान करीत आसात। तर त्याच्या उपरांत आमी पळयलां की पर्रा ह्या वाठारांत चोरी जाली। त्याच्या उपरांत आमी पळयलां 2 दीस आदी पर्वरी वाठारांत एक व्हडली हाय प्रोफायल जी सोसायटी आसा त्या सोसायटीन चोरी जाल्ली आसा। आता ही जी हाय प्रोफायल सोसायटी आसा ही आसा देवश्री ग्रीन अपार्टमेंट जे आसा हेतून चोरी जाल्ली आसा। आणि दुसरी जी चोरी जाल्या ही जाल्या म्हापसा पेडे हांगासर जे प्रुडंटियल जे पॅराडायज प्लाम म्हणून जी सोसायटी आसा अपार्टमेंट आसा हेतून 2 फ्लॅटांनी चोरी जाल्ली आसा। जी म्हापसा देवश्री ग्रीन अपार्टमेंटान जी चोरी जाल्या ही जाल्या एप्रॉक्सिमेट 6 लाखां मेरेन आणि जी म्हापसा पेडे हांगासर जी चोरी जाल्या ती जाल्या 35 लाखां मेरेन। आता ह्या चोरये बद्दल सध्या गोवा पुलीस म्हापसा पुलीस आणि पर्वरी पुलीस जो आसा हेंचो तपास सद्याक चालू आसा। 2 दिसां पयलीं आमी पळयलां की पर्वरी पुलिसांचो जेन्ना ह्या चोरये फाटल्यान चालू आसलो तेंच्यांनी कमीत कमी 11 जाणांक तेंच्यांनी आपल्या ताब्यात दवरले सस्पिशियस म्हणून आणि तेंच्यांनी कारवाई जी आसा ही चालू केली। जेन्ना लेट नायट मेरेन जेन्ना तेंची इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसलें तेन्ना अशें कळून येयलें की जे दोनूय चोरयो जाल्या जी पर्वरी जी चोरी जाल्या देवश्री ग्रीन अपार्टमेंटान आणि जी म्हापसा फ्लॅटान जी चोरी जाल्या पळय प्रुडंटियल अपार्टमेंटान तेचें कनेक्शन जें आसा हें मध्य प्रदेश हांगासर तेचें कनेक्शन आसा अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक मेवली। ही गजाल जेन्ना पर्वरी पुलिशेक वा म्हापसा पुलिशेक कळटात पर्वरी पुलीस आनी म्हापसा पुलिसांनी एक स्पेशल टीम जी आसा ही फॉर्म केली आणि ही जी स्पेशल टीम तेंच्यांनी फॉर्म केली आणि ती स्पेशल टीम गेली मध्य प्रदेश हांगासर ते चोराक धरपा खातीर। कित्याक एक लीड अशी पर्वरी पुलिशेक मेवली की जो मेन तांचो जो गँग लिडर जो आसा हो चोरयो करपा खातीर तो रावपी आसा मध्य प्रदेश हांगासरलो आणि त्याचो एक वांगडी आसा। ह्याच कारणाक लागून जी पर्वरी पुलिसांची जी टीम आसा ती गेली मध्य प्रदेश हांगासर आणि विथ द कोऑर्डिनेशन विथ लोकल मध्य प्रदेशाचे पुलीस जे आसा तांकां वांगडा घेवन गेली ते चोराक धरपा खातीर। आणि जेन्ना ते बमिदिया हांगासर जेन्ना ते गांवांत पावले ते चोराक धरपा खातीर तांकां कमीत कमी पुलिसांक अशें यश मेळ्ळें की 1 ते 1.5 किलोमिटर तेंच्यांनी चेस करून त्या चोराक तेंच्यांनी आपल्या ताब्यात दवरलो, अरेस्ट केलो आणि अरेस्ट केल्या उपरांत जेन्ना तेका तेंच्यांनी गाडयेन बसयलो आणि रिमांडा खातीर जेन्ना जोबट हांगासर JMFC कोर्टान व्हरताले त्याच टायमार जे चोराचे जे काही वांगडी फ्रेंड जे आसात पळय तेंच्यांनी 15 ते 20 गाडयो ते घेवन येयले तोंडाक मास्क बांदून आणि गोवा पुलिसांची गाडी जी आसा ही फुडें वताना तेंच्यांनी आडयी घातली पळय ती तेंच्यांनी हल्लो करपाक सुरवात केलो। आता हो जो हल्लो करपाक सुरवात केलो हेतून तेंच्यांनी कोयत्याचो वापर केलो, दाण्यांचो वापर केलो आणि फातरांचो वापर केलो। थेट तेंच्यांनी फातर गोवा पुलिसांच्या गाडयेचेर मारपाक सुरवात केली आणि ह्या हेतून गोवा पुलिसांची गाडी जी आसा ही पूर्णपणे डॅमेज जाल्ली आसा। गोवा पुलिसाचो एक स्टाफ आसा हेका सुद्दां मायनर इंजरीज जाल्ली आसा। हे जेन्ना सगळे मॉब जाले सगळो जो हल्लो जालो थंयसर ह्या हेतून मध्य प्रदेश पुलिसांनी पुलिसांचो फोर्स मागयलो आणि गोवा पुलिसांक बऱ्या तरेन सेफली थंयसून भायर काडल्या उपरांत जोबट हांगासर JMFC कोर्टान गोवा पुलीस कोर्टान प्रोड्यूस केलो ते एक्युजाक आणि त्याचो ट्रांझीट रिमांड घेतलो आणि ट्रांझीट रिमांड घेतल्या उपरांत तेका सध्या गोवा पर्वरी पुलीस स्टेशनाचेर सद्याक हाडलेले आसा।
आता जे मॉप जाले हांगासर आनी जो हल्लो जालो गोवा पुलिसांचेर ह्या हेचेर एक सेपरेट एक FIR जी आसा ही सद्याक रजिस्टर जाल्ली आसा आनी हेचो तपास जो आसा मध्य प्रदेश पुलीस सद्याक करीत आसात। मध्य प्रदेश पुलिसाक एक अशी इन्फॉर्मेशन मेवली की जे हल्लो करपाक जे चोराचे जे वांगडी जे येयलेले कोयतो घेवन दाणे घेवन आनी फातर घेवन ह्या हेचेर एक गाडी जी आसा ही ते सोडून थंयसर गेले आनी मध्य प्रदेश पुलिसाक एक CCTV फुटेज सापडली, काही फोटो सापडले, काही व्हिडिओ सापडले आणि ह्या हेचेर तांचो फुडलो तपास जो आसा हो सद्याक चालू आसा व त्याच प्रमाणे आता सध्या जो एक्यूज आसा पळय ताका सध्या परवरी पुलीस स्टेशनाचेर सद्याक हाडलेले आसा आनी हो जो एक्यूज आसा हेचें नांव जावन आसा हिरा सिंग म्हणून वो 38 वर्साचो रावपी मध्य प्रदेश हांगासरलो। ताका आतां तो एक्यूज आसा पळय ताका सद्या परवरी पुलीस स्टेशनाचेर सद्याक हाडलेले आसा। तेची लिगल फॉर्मेलिटी जी आसा ही हांगासर आतां कंप्लीट केल्ली वयतली। ताका मेडिकलाक व्हरतले आनी मेडिकलाक व्हरून हाडल्या उपरांत ताका म्हापसा GMFC कोर्टान प्रोड्यूस केल्लो वयतलो रिमांडा खातीर। आतां आमी फुडें जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया की कोर्टा तर्फे कितल्या दिसाचो रिमांड ह्या एक्यूजाक मेळटा पळय तो व त्याच प्रमाणे तो पुलिसाक कशा तरेन कॉपरेट करता व ताच्या फाटल्यान आनी कितले जाण इनवॉल्ड आसा हे चोरी करपा खातीर ही पुराय कितें अपडेट आसा हे आमी परवरी पुलिसा कडल्यानूच जाणून घेवपाचो सद्याक प्रयत्न करूया। सद्या गोवा पुलीस व जे विथ द कोऑर्डिनेशन विथ परवरी पुलीस आनी म्हापसा पुलिसाक ह्या हेचेर आज बरे तरेन यश मेवलेलें आसा आनी ह्या हेतून तेंच्यांनी एका एक्यूजाक अरेस्ट करून आपल्या सद्याक ताब्यात दवरलेलो आसा। सो ह्या चोरये बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन घेवन येत रावतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे परवरच्यान। नमस्कार, परत एक लेटेस्ट अपडेट घेवन परत एकदा हांव तुमच्या समोर सद्याक पावला आनी आतां आमी पावल्या म्हापसा GMFC कोर्टान। आतां म्हापसा GMFC कोर्टान येवपाचें कारण म्हणजे जशें हांवें तुमकां ओदो एक अपडेट दिली की 2 हाय प्रोफायल ज्यो चोरयो आसा पळय त्यो सद्याक बार्देश आनी नॉर्थ ह्या वाठारांत सद्याक घडलेल्यो आसा। एक जी व्हडली हाय प्रोफायल चोरी जाल्या ही जाल्या परवरी सुकूर हांगासर आनी दुसरी चोरी जाल्या पळय ती जाल्या म्हापसा पेडे ह्या वाठारांत विथ द कोऑर्डिनेशन विथ परवरी पुलीस आनी म्हापसा पुलिसांनी मध्य प्रदेश वचून जो एक्यूजाक धरून हाडलो हिरा सिंग म्हणून ताका परवरी पुलीस स्टेशनाचेर पयलो हाडलो। तेजे लिगल फॉर्मेलिटी जी आसा ही कंप्लीट केली, तेजें मेडिकल एग्जामिनेशन जालें आनी आतां ताका म्हापसा GMFC कोर्टान प्रोड्यूस केलो। प्रोड्यूस केल्या उपरांत कोर्टा तर्फे 10 दिसाची पुलीस कस्टडी ह्या एक्यूजाक सद्याक सुनावलेली आसा। आतां हो जो एक्यूज आसा हो सद्या परवरी पुलिसांच्या कस्टडीन आसा आनी ह्या दिसान हो जो एक्यूज आसा हो परवरी पुलिशेक व म्हापसा पुलिशेक कशा तरेन कोऑर्डिनेट करता पळय हे फुडें आमी जाणून घेवपाचो सद्याक प्रयत्न करूया। सो अशीच अपडेट तुमकां आमी 2 हाय प्रोफायल ज्यो चोरयो जाल्यो आनी ह्या हेतून त्यो परवरी पुलिसांनी मध्य प्रदेश वचून जो एका एक्यूजाक अरेस्ट करून आपल्या ताब्यात दवरलो हेच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदां तुमच्या मेरेन पावयत रावतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान।